Transport Minister and senior Goa BJP leader Maureen Godinho said that Mandrim MLA Jeet Arolkar, belonging to the MGP, should join the BJP ahead of the 2027 state elections. He also said he was aware of the MGP party's internal dynamics. Assuring Jeet Arolkar of a win, he said he was confident of his success if he switches over. He made these remarks at a felicitation program organized by a local temple committee in Mandrim. आणि ताका एकूच सांगला फुडले खेपे आमचे बरोबर जाय ही आमची इच्छा आसा आणि हे म्हाका दिसता जरूर ऑटोमॅटिक जातले थोडी वस्तू तुका चड हे करपाची गरज ना ताका एक पक्षान आसून सुद्धा म्हाका तरी खबर आहा मातशे त्रास भोगचे पडले म्हाका खबर आहा तेणे सांगूना तर तेजे दोष दिवपा जायना कित्याक म्हाका खबर आहा कितें चलता ते आनी ताका लागून हांव तरी समजता की फुडले खेपे तो बऱ्यांतलो बरो सेकंड टर्म MLA जातलो आणि गोंयचे विधानसभेन 2027 आसचो हीच माझी इच्छा आणि आमचे दोगय पेडणेचे MLA आसचे एकामुखार सांगात दिवचे एकामुखार सपोर्ट दिवचो एकामुखाची मदत करची बऱ्यांतले बरे काम करपाक हीच अपेक्षा धरून हांव परत एकदा ताका बरें मागून आमचे लॉर्ड हनुमाना कडेन मागता की तेजेर व्हडलो आशिर्वाद घाल तेंचेर व्हडलो आशिर्वाद घाल आनी बऱ्यांतले बरें काम आनी सुदार हे हांव समजता वन ऑफ द बेस्ट तालुकाज इन गोवा पेडणे तालुका फुडें व्हरपा खातीर तेणी तेंचे दोगांचे योगदान आसचें चड करून जीत आरोलकराचे. Like, subscribe and get notified.